भूषण प्रभूजी तुमका प्रीतीन स्वागत करता. हरे कृष्णा. हरे कृष्णा माताजी. थैंक यू सो मच माताजी. बहुत बहुत धन्यवाद. तो आज उपस्थित सगळे भक्तवृंदांका हार्दिक स्वागत आजच्या सेशनांतू. तो हम जयरात आमात शुरू करून आजच्या सेशनाक प्रारंभ करूया. जय राधा माधव कुंज बिहारी. जय राधा माधव कुंज बिहारी. गोपी जन वल्लभ गिरिवरधारी. यशोदानंदन व्रज जन रंजन. यशोदानंदन व्रज जन रंजन. यमुना तीरा वनचारी. यमुना तीरा वनचारी. जय राधा माधव कुंज बिहारी. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे. हरे राम कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे. हरे राम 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 हरे हरे. जय राधा माधव राधे. जय जय प्रभुपाद जय जय प्रभुपाद. निताय गौरा हरि बोल हरि बोल. निताय गौरा हरि बोल. श्री श्री राधा माधव भगवान की जय. श्री श्री पंचतत्व की जय. श्री श्री नरसिंह भक्त प्रहलाद की जय. श्रीला प्रभुपाद की जय. तो हरे कृष्णा. थैंक यू सो मच. तो सगळे भक्तवृंदांका आयच्या सेशनांतू स्वागत. आयच्या सेशन भारी एक चायक विषय था भूमिदेवी पासून. तर तुमगेल सगळ्या भक्ताल अनुग्रह तशी तुमगेल ती कृपा सगळ्या याचन पूर्ण आयच्या सेशन प्रारंभ करता. ओके. ओम ज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरवे नमः. श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपकदा मह्यं ददाति स्वपदान्तिकं. वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतापतकमलं श्रीगुरुन् वैष्णवांश्च. श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्तांश्च. हे कृष्णा करुणा सिंधु दीनबंधु जगल्पते गोपेश गोपिका कांत राधा कांत नमोस्तुते. तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये. वाञ्छाकल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः. नमो विष्णुपादाय कृष्णप्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामिन्निति नाम्ने.
नमस्ते सारस्वती देवी गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। तो हरे कृष्ण तो आम्ही सनप्रायेर भूमी देवीले प्रार्थना ओटमिक भक्तांनी कुट्टामच्या वेळेर करप आसा कोणी सांगता ती प्रार्थना म्हणून मोस्टली सद्य पादस्पर्शं क्षमस्व मे। करेक्ट माताजी पूरा श्लोक उट्टामच्या वेळेर कराग्रे वसते लक्ष्मी कर मध्ये सरस्वती कर मूले तु गोविंद प्रपादे कर दर्शन ताजे उपरांत आम्ही भूमी आमगेल पाय स्पर्श करचे मुर्तंजे म्हणून आम्ही सनप्रायेर प्रार्थना करचे आसा। समुद्रे वतने देवी प्रभुजी विद्या माताजी करेक्ट सांगायचं पुरा या ना प्रभुजी समुद्र वसने देवी पर्वतस्थन मंडले विष्णु पत्नी नमस्तुभ्यं। पादस्पर्शं क्षमस्व मे। समुद्र वसने देवी पर्वतस्तन मंडले विष्णु पत्नी नमस्तुभ्यं पादस्पर्शं क्षमस्व मा। तवळी तेची ताजे एक महत्व आसा भूमी देवी तवळी भूमी देवी म्हणून सांगल्यारी आम्ही सहन नाल्यारी टॉलरन्स आम्ही साधारण सांगप आसा क्षमिजाम काम असल्यारी भूमी तुतले क्षमिजा जाता ज्या पिशके खल्ल्याक आम्ही कशी क्षमिजमचे तवळ ते भूमी देवी पासून आमकां जी चर्चा करूया तू श्रीमद भागवतांतूची ऑलमोस्ट 4-5 स्कंदांतू ये भूमी अवतारापासून तशीच भूमी देवी पासून आमकां दृष्टांत मेळटा आसा। तवळी भूमी देवी म्हणून सांगल्यारी विष्णुली पत्नी तवळ हांचे अवतारांत की देवान भूमी देवीक वर्डी केलेली कोणी सांगताय मैं वराह अवतार थैंक यू मैम बहुत सुंदर। तो वराह देवा तवळी सट्टांगी कोळचित्ति कदा हिरण्याक्षाले कठोर भूमि उतलोच अधर्म ततो अधर्मांतून भूमी कची तो इतिगे एक समुद्रांत नाल्यारी तशी एक जागार घेऊन वता तशी भूमीक उद्धार करचे बेगे जावनु विष्णु ये वराह अवतार कशी की अवतार घेता कोणी सांगताय मैं ब्रह्माले नासिक दिगिल में नासिक एंतुंटा वराह अवतार घेता चा सनूत पक्षे अवतार घेऊन आपणे ना कशी की वामन त्रिविक्रम जाम ओढ जाता तशीच अंतोई वराह चा ओढ जेन जाम मगिरी हिरण्याक्षी जाम चा युद्धनी सगस तड चांडोंत तजे चा वर्णन सगस तवळ आज आम्ही चर्चा करचे विषय म्हणून सांगल्यारी ये भूमी देवी का इतकी आमगेले भक्ती जीवितांतू महत्व तर भूमिलते क्यारेक्टर नाल्यार तजे भूमिलते उतुल सहनस नाल्यार ते आमगेल भक्ती जीवितांतू उतून इम्पॉर्टन्स आसा म्हणून आमकां 2-4 श्रीमद भागवतांतुले श्लोकांनी मागीर श्रील प्रभुपादान लेक्चर तांगेल ते लीलामृतांतू सगळं आमकां चर्चा करूंक प्रयास काडया। तवळ कृष्ण अवतार गेमचे मूर्तन जावनु भूमी देवी खंचे रूपार की ब्रह्माली वचून प्रार्थना करता कोणी सांगताय वे गाय प्रभुजी विद्या माताजी करेक्ट गाय अशी जी गाय चे रूप भूमी धारण करून वगळे एक दृष्टांत दिले आमकां श्रीमद भागवता मिळता आसा कोणी सांगताय वे विद्या माताजी दुसरा चान्स दी प्लीज सॉरी नाही लास्ट तुमचे लेताय वगळ कोणी भक्त सांगताय तरी मसला तांकां चान्स मिळू म्हळले का क्वेश्चन कसं प्रभुजी वापस रिपीट करायचा सॉरी माताजी क्वेश्चन रिपीट करायचा प्रभुजी आता विद्या माताजीन सांगिने विष्णु कृष्ण अवतार गेमचे मूर्तन जावनु भूमी देवी गाय चे रूप धारण करत अस राइट तशीच एक दृष्टांत श्रीमद भागवतांतू आमकां महाराजाला पंचम स्कंदांतू प्रतु महाराजाला कथांत
ओके थैंक यू माताजी वग्गाळे के दृष्टांतले मिळतं सर थैंक यू नीलिमा माताजी अभी वग्गाळ कोणाके चांस वग्गाळे का सूपर उदाहरण लगे हमको मिळतं सर कोणी सांगताय परीक्षित महाराज कोण कोण सांगेल ते परीक्षित महाराजा का अनुभव संदर्भ व्यक्त करताय माताजी परीक्षित महाराज होता दिग्विजय होत असताना खली शूद्र ह्या रूप घेऊन अंग मारत असता ती पृथ्वी आणि हा धर्म धर्म ओके त्यावेळी धर्मान खंच रूप घे धारण घेतले ಎತ್ತು ಕಸಂತೆ म्हणता बोलते बैल पाठ आहे गाय भूमि गाय तंतु आमका दिक्यात परीक्षित महाराजु तंगेले रय्या तंगी परिपालन करचते राज्यांतु कशी स्थिती सगळं म्हणून कशी सगळं म्हणून चमचा जेमच्या वेळेरी अशी एक दृष्टांत नाले अशी एक दृश्य तांका दिक्कू पडता एक गाय आणि का पाड्डा एक पाय तसं बाकी तीन पाय तशीच एक कली पुरुष तका मारचाक प्रयास करता त्यावेळी परीक्षित महाराजु देवाल कृष्णाल शुद्ध भक्त दिकुन तके दृश्य दीक्षाने कच मनांजले गाय भूमी देवीता तशीच पाड्डो म्हणून सांगितलेले धर्मरायुतम त्यावेळी एक क्वेश्चन असं इतकी दिकून की एक गाय नाला भूमीना गायचे रूपामध्ये धारण केल्या बकल जायते पशु मृगादी असं राईट घोड असं नालारी अलग अलग जायते येस इतकी दुखून भूमी देवीना गायचे रूप धारण घेताना वगळे ते धारण करूयात असेल ना चिंतन कर का झालेला विषय तर राईट आम्ही प्रार्थना करचे पवित्र दावनाशी प्राणी गाय ओके थँक्यू माताजी वगळ कोणी सांगताय सौम्य रूप असं ममत्व असतात गेले तू त्यावेळी डियर सगळं वय डियर सौम्यता गायचे पैकी सौम्य ओके थँक्यू माताजी गाय एक अवसूल स्थान दिलेलं असं गोमाता म्हणून गाय काय अवसूल स्थान दिलं ना गोमाते ओके थँक्यू माताजी बहुत सुंदर त्यावेळी आमगेले वेद शास्त्र उत्तुली आ अवसन कस म्हणून सांगताय हे भारी कष्ट झाले क्वेश्चन एग्जाम पेपर कळला प्रभूजी सॉरी एग्जाम पेपर दिला पुरा तुम्ही सांगेल ना एक माताजीने सांगितले गाय म्हणून सांगितले आवसू समान त्यावेळी आमगेले शास्त्र आवसू तुला आम्ही खंच्या प्रकाराचे ते आवसू स्थान आम्ही दिखताय सात नव प्रभूजी कृष्णा सात जनक अवसूल स्थान दिलेलं असं प्रभूजी वय करेक्ट एक आमगेला अवसू मागीर एक गुरु मागीर एक राजा लई बायला राणी मागीर धात्री नर्स मागीर भूमी ताई भूदेवी गाई आणि खंयचे मिस केले प्रभूजी नर्स पत्नी आणि माता नर्स देखील नर्स मग सांगताय ना आम्ही धात्री नाव वय थँक्यू माताजी त्यावेळी गाय सांगा एक अवसू स्थान असं मागीर भूमी देवीची अवसू स्थान असं त्यावेळी इतकी देखून हे गायचे रूप धारण घेतल्या म्हणून सांगितल्यारी तुमका सगळ्यांगे कळचं कशी की हे द्वापर युगाचे अंत्य ते द्वापर युगाचे कलियुगाचे ते संध्येक कृष्ण अवतार घेता तो अवतार घेमचे पुढे जाऊन भूमी धर्म जाय तो वाढून येला त्यावेळी कृष्ण सांगत असं भगवद्गीतांत एक सुंदर श्लोक असं खंच्या समयारी अधर्माक भारी चढ सगळ्यात अधर्म वाढता त्यावेळी सगळं अवतार घेत असं श्लोक सांगताय कोणी परित्राणाय साधूनां विनाशाय च दुष्कृतां
धर्म संस्थापनार्थाय संभवामि संभवामि युगे युगे. थँक्यू माताजी. तशी अधर्माचे भारी వడ్డును ఏం జాను భూమిక సహన్ కొరు జాయినా అని ఇత్తి కొర్చేము తల దైత్యాలే ఉతలే సంహారనాల తంగల్తే उतलेच दुष्कृतीन करताना भूमी ती करताना सांगल्यारी एक गायीचे रूप धारण करून कोणाली वता ब्रह्मदेवाली वता तवळ आमका अंतुसुगून सगळं एके शिक्षा मिळत असं इतकी म्हणून सांगल्यारी भूमीनं गायीचे रूप धारण केले इतकी म्हणून सांगल्यारी ये दैत्याल आक्रमण करताना भूमी देवी मात्र में डिस्टर्ब जानस भूमिक मात्र में प्रयास असा. हरे कृष्णा. सगळे देवी देवता त्यांनी प्रयास करत असे राईट तांकां भारी कष्ट तवळी एक गायीच्या तू तिले देवी देवता स 33 कोटी राईट ते ఎందుకుంటా భూమి mun सांगल्यारी उतलेची तंगेलते कंपैशन तवळी ते ఎందుకును ये 33 कोटी देवी देवता के रिप्रेजेंट करचे गाय ते गायचे रूप धारण करून ब्रह्मालिक वता जाय तरी मसल्यारी गाय का ने क्षीरसागरांत वचून देवाल प्रार्थना करूयात विष्णुली डायरेक्ट पक्षे तशी करना इतकी म्हणून सांगल्यारी आम्ही आमगेले स्पिरिच्युअल मास्टर नाम सल्यारी आमगेले मलगड्यांक तांकां मला तांगे परंपरे जावन कनेक्ट करचे तांगेले मलगडा मेचून शरण घेताय तरी मसल्यारी सत्तेय मेळ आम्ही सांगूचेच नव्हे आमगेले ये इस्कॉन म्हणूचे कृष्ण भावनामृत तंतू गोष्टी म्हणून सांगल्यारी आम्ही एकल्यान देवान कीर्तन करचे जायते जण मेळ देवाल कीर्तन मेळ्यारी खंयचे की आमकां देवाक मेळू वसिले चान्स चड एकलो करचे की जायते जण मेळ देवा उदुचे. पुरा जण मिळून हरे कृष्णा. पुरा जण मिळून करचे पुरा जण मेळून स्वाम्याने असं गडबडे सांगा पासून इतकी दुखून की आम्ही देवळांकडे वचून देवान गुणगान करचे नाल्या देवान कीर्तन करचे आम्ही आपे काय तर देवाक प्रतिष्ठापन करचे वेळेरी देवाल सांगून आम्ही मागून घेताय से देवा तू वैकुंठातून ये अंगवास करी आम्ही तू गेल सेवा करताय ते सेवा इथे म्हणारी देव अर्चा विग्रहानी येऊन आमका कृपा दितात तू गेले आम सेवा करता आम्ही सगळे मेळ तू गेले सेवा करताय समूह प्रार्थना स्वाम्याने आमका दिलेलं सर इतकी चंदाय जामिशील प्रार्थना नमोस्तु ते व्यास विशाल बुद्धे फुलारविंदाय तपत्र नेत्र येन त्वया भारत तैल पूर्ण प्रज्वालितो ज्ञानमय प्रतिभा कोण लास्ट श्लोकांत तसं कायेन वाचा मनसेंद्रियर्वा बुद्ध्यात्मना वा प्रकृते स्वभावात् करोमि यद्य सकलं परस्मै नारायणायेति समर्पयामि. तवळी सगळे मेळ देवाल प्रार्थना करताय तरी मसल्यारी आम्ही दवळांकडे वचनापडे नमका आम्ही घरकडे पूजा इत्यादी सगळं करताय से दरेर ते दवळांकडे वचनापडे ना आमका ताजे फुल्ल एक आनंद भारी वाढून नाल्या ताजे एक आनंदाची ती प्राप्ती म्हणून सांगल्यारी भरती भरती वाढून येत तसं इथे म्हणून सांगले सगळे ते देवालिक आश्रय येत आहे एक मळीन तो एक मळीन ते कारणा पडे ना तंदा साम्यान जायते आशीर्वाद प्रवचना सांगा बस देवाल वैभव सांगल्यारी तोची वैभव म्हणून सांगल्यारी देवाल ते कीर्ती देवाल कीर्ती काय होणार ना आम्ही भक्त आणि उत्तील जान मेळून देवाल गुणगान ते दवळांकडे करताय की देवाल नड्यार करताय त्यांची देवाल की वैभव तर तशी अंग भूमी देवी इति करता गायचे रूप धारण करून ब्रह्मालिकी वचून प्रार्थना करता तवळी आम्ही अंग एक लक्षण आमकां मेळटा सर एका गायचे रूप धारण केले मागीर ब्रह्मालिकी वचून प्रार्थना करचे वेळेरी गायी भूमी देवी जानशील गायी कशी की प्रार्थना करता म्हणून सांगल्यारी ते ब्रह्माल हृदयां भितरी देव आसा राईट आमगेले सट्टाले हृदयां भितरी देव आसा इतली म्हणून सांगप ताका भगवद्गीतांत आसा नाल्यार श्रीमद भागवतांत आमकां मेळटा आसा देवाक आमकां 3 प्रकाराचे मनां करूयात कोणे सांगताय गे गर्भोदकशाय विष्णु क्षीरोदकशाय
नाही वा नाही नाही ते पुरुषावतार ओके भगवानाने एक्सपान्शन सांगितलेले आमका तीन प्रकार आहेत तीन तत्वारी आमका देवाक मना करूया काया वाचा मनसा नाही नाही माताजी होत नाही आमगेले अज्ञान शरीर काय वाच मनस ब्रह्मेति परमात्मेति भगवान इति शब्दते भगवान तू तवळे ते ब्रह्मा हृदयांबितरी कोण अस परमात्मा स आमगेल हृदयांतु सक्ताले हृदयांतु कृष्ण भगवद्गीता संगत अस भ्रामयन् सर्वभूतयानि हृदेश अर्जुन तिष्ठति अर्जुना आहत्यरपत्ता मेगल्वासु हृदयांतु आत्मावाल गीत्यान ಒಟ್ಟುಮೇಳ ಅಸಾಂ ಪರಮಾತ್ಮ तळ भूमी देवी अंगा गायचे रूप धारण करून ते ब्रह्माला की प्रार्थना करते म्हणून सांगल्यारी ब्रह्माल हृदय असेल ते परमात्मा जाम नसिल सुपर सोल त्यांची लिहिता प्रार्थना करता तशी ब्रह्म इति करता ब्रह्म तशीची महादेव सट्टे देवी देवता मेळणू क्षीरसागरा उच्चुनु देवाल प्रार्थना करताय पुरुष सूक्त जायत वेद मंत्र सगळं गुणगान करून देवाल प्रार्थना करना पडे ना कशी की तांका देव मिळता कोणे सांगताय मे प्रत्यक्ष रूपान मिळता सगळं देव विद्या माताजी सांगाय ना प्रत्यक्ष रूपात मिळेल ना. प्रत्यक्ष रूपान कशी कशी की मिळता ब्रह्मस्वरूप हा तवळे आद्यचे श्लोक श्रीमद भागवतांत तशीच आम्ही गुरुवंताने गायन करचे असं नाही तंतु आम्ही सांगा बस कोणे सांगताय मे हृदय प्रकाशितो वेदे ज्ञान हृदय प्रकाशितो हृदयांतु कशी की देव प्रकाशन करता आमगेल कर्णरंध्रांतून जन्माद्यसे यतो अन्वयात इतरतश्चार्थेषु अभिज्ञस्वराट तेने ब्रह्म हृदय आदि कवये देव कशी की निर्देशन दिता ब्रह्माल हृदयांतु डायरेक्ट दिता तशी आमकाय आमगे तो स्पिरिच्युअल मास्टर आम्ही त्यांचे आम्ही गुणगान करचे हृदय प्रकाशितो आमगे हृदयांतु आमका देव प्रकाश करून दितो ते ब्रह्माक ते वाणी तका मिळतली कर्णरंध्रातून भूमील भार ऊन करचे बेगे जामनु आम स्वयं कृष्णूच जाम पूर्ण पुरुषोत्तम देव जामनु अवतार घेता सम तब कृष्ण ब्रह्म सट्टाली संगता देवानिशी मेगल हृदयांतु तंगेल ते दिव्यवाणी ऐकूल्या तवळी तुम्ही वपास तुमगेले यथास्थानारी वपास वचाई कृष्ण మరి సట్టాంగే నిర్దేశం ఇది తస కృష్ణ ఆవ యసి वृंदावनांत लीला करतस तवळे तुम्ही सट्टानी आवेमच्या पुढे आवावतारगेमच्या मूर्तम जामने तुम्ही सट्टानी थांगवचुनु तंगतंगेंते भाग भंगीर तुम्ही सट्टानी तुमगेले ते सहकार दिन काम तर तशी सगळे देवी देवता आहे म्हणून सांगल्यारी कृष्णालगी आमके एक आदान प्रदान त्यांची तुम्ही आम्ही हरे कृष्ण महामंत्र देवालगी मग गुणगेमचदा कृष्णा नालारी श्रीमती राधा राणी लगी आम्ही मागून घेता येतं देवा तू गेल ते दिव्य लीला नालारी ते तू गेल दिव्य सेवको रोसिन भाग्य आम काही तू प्रधान करी म्हणून आम्ही देवाल मागून घेमचत तर तशी हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे तर तशी देव अवतार घेता अवतार घेऊन जायते लीला करतस भूमचेरी तवळी हे भूमी देवीक मात्र एक सौभाग्य स इथे म्हणून सांगल्यारी कृष्ण अवतार घेत की कृष्णान जन्म खतें घेतला हरे कृष्णा परित्राणाय प्रभुजी नाही जन्म खतें खंचे गावांत नाव गाव मथुरा वृंदावन मथुरा तवळी देव मथुरेन थुकुनु नेक्स्ट हते मता गोकुला वृंदावन थुकुनु वापस मधुरेन थुकुनु द्वारका थुकुनु हस्तिनापुर अशी जायती लीला देवालगी कृष्णाली जा चंदन अशी लीला
परंतु मधुरे लीले तो भाग गेमचा अंका वृंदावन लीले तनु भाग घेता है सब तकतंज भागिना वृंदावन लीले भाग घेतले सकटांगे वापस मधुरेयम चवले तंग भाग गेमचा सिन भाग्य सब तेवेना वृंदावनांतु मधुरे लीले भाग घेतले द्वारे के लीले तो भाग गेमचा सिन भाग्य सब ना हस्तिनापुरांतु तद्वार के असिल तंकना जलारी भूमि देवी सकलाकडे देवालते सगळी लीला तवळी श्रीमती कुंती महाराणी देवाल मगून घेत तस एक सुंदर जामनेशिल एक श्लोक होता तंतु देवाल मगून घेत तस नालेरी कुंती महाराणी श्लोकां संगत तस श्रीमद् भागवतम 1.8.39 बहुत सुंदर श्लोक था नेयम शोभिष्यते तत्र यदेदानीं गताधर त्वत्पतेरंकिता भाति स्वलक्षण विलक्षितैः तजां ट्रांसलेशन संगता ट्रांसलेशन बाय श्रील प्रभुपाद की जय ओ गदाधरा कृष्णा our kingdom is now being marked by the impressions of your feet and therefore it appears beautiful. But when you leave, it will no longer be so. तळकुंती महाराणी कशी की कृष्ण हस्तिनापुरांत लीला संपन्न करून वापस द्वारा के प्रस्थान करता तेवेळेरी कुंती महाराणी देवाल प्रार्थना करता इतम म्हणून सांगितले आज पर्यंत तू आमगेल कुठं आसिलो तर तुमगेले ते पद चिन्ह भूंचेर जायत ते पडलं ते भूंचेर जायत तू गेल ते पद चिन्ह पडलं दुकुनु भूमि समृद्ध जाम धान्य सगदितस ते दुकुनु युधिष्ठिर महाराजाले एक सुंदर श्लोक अस 110:4 कामं वपर्ष पर्जन्य कसले उणावना सर्व संपत्त समृद्धी सर्व उत्तिल सवार संपत्त समृद्धी युधिष्ठिर महाराजा असिल की सम्राट आम्ही संगपस सम्राट हे असिल युधिष्ठिर महाराजा इथे उणावना तवळी कुंती महाराणी इत्ती दुकुन की ये हग्गाम का प्राप्त केले म्हणून गुणगान करता इथे मला रे तू गेलते पाद स्पर्श ये भूम चेर पडले आता अंगाची लीला समाप्त करून तू वापस द्वारके का प्रस्थान केल्या तवळ तू वचना पडे ना अंगाची संपत्त समृद्धी तक उणाव एतलवे तवळ तंगलते हृदय आशिल ते शुद्धि चोंका तवळ तंक मेच संपत्त नालारी सगडा के तनी कोणाल की तंगेंते ग्रैटिट्यूड नाले तंगेंते हृदय आशिल ते नन्नी तनी कृष्णाकची सर्वस्व कृष्णार्पणम कृष्ण असदुकुन ये संपत्त समृद्धि सगस उतले सुंदर जानत वर्णन करता है तवली भूमि देवी उतने सौभाग्य से भूमि देवी का तवले कृष्णान एक लीला केलेलं असतं सांगितले मा श्रीमद् भागवतांत नमक मनांक करूयात श्रील प्रभुपादाले जैत लेक्चरांत करून मधुरा गोकुल वृंदावन तशीची द्वारका हस्तिनापुर अंतु सग कृष्ण एक स्थलारी नालारी एकंतु लीला कोरचवलेरी मात्र अंत तन्नी ये पाया का चप्पल काय घाल न तिने लीला करचे खते म संचाय सवय खंचे लीले तुम नालारी खंचस तयारी लीला करचे वेळेरी की कृष्ण चप्पल स घाल न तिन भुंचेर तनी गोचारण गोकुल करतात कालिया मर्दन गोकुळ गोचारण करतात खत्ते गोच तेंच करचे खत्ते खंचे अंतु मात्रम मधुरे गोकुल एस्पेशली वृंदावनांतु लीलेंतु कृष्ण माधुर्य लीला तवली श्रीमद् भागवतम 1:16:35 अंतु अशी एक सुंदर श्लोकम का दृष्टांत मिळतं जायते श्लोक आता भूमि देवी गुणगान करचे सगळं आम्ही समय परिमिती दुखून 2-4 श्लोक मात्र आम्ही रेफरन्स काढू प्रयास करताय 1:16:35 कावा सहेत विरहम पुरुषोत्तमस्य
प्रेमावलोक रुचिर स्तिमतुवलु वल गुजल्पैः स्थैर्यं स्थैर्यं समान महरन्त्व धुमानि नीनां रोमोत्सवो मम। ये चा इंपॉर्टेंट जाने से निकला इंत समान महरन मधु मानिनीनां रोमोत्सवो मम यत् अंक्रि विथंकितायाः। तंतु ट्रांसलेशन है संगत मुझे यहाँ ट्रांसलेशन बाय श्रील प्रभुपाद की जय। Who therefore can tolerate the pangs of separation from that supreme personality of Godhead? He could conquer the gravity and passionate wrath of his sweetheart like Satyabhama by his sweet smile of love, pleasing glance and hearty appeals. When he traversed my earth's surface, I would be immersed in the dust of his lotus feet, and thus would be sumptuously covered with grass, which appeared like hair standing on me out of pleasure. तळा तो भूमी देवी प्रार्थना करतात आता तू ये भूमीर चुकून लीला समाप्त कोण तू आता गेल्लो नामसल्यारी तुम गेल धामा तू वापास तुम्ही गोलोक धामा तुम गेली अंदर ध्यान जल्ले तळ अंदर ध्यान जम चानी का ये वेळ पराना तू गेलते पाद स्पर्श में गेलते बुंचेरी मिलताले तब ते बुंचेरी मेलना पड़े ना रोमहर्षित जब तेलिसिल है भूमि देवी कशी रोमा कशी कंपेयर केले म्हणून सांगल्यारी वृक्षलतातिगळ ते वृक्षलतातिगळांत ये रोमाक कंपेयर करता तवळी तशीच मका भारी संतोष भारी तृप्ती सगळं मिळताली उशिता भूमि देवी कृष्णालगी प्रार्थना करता तब आमगेले भक्ती जीवितांतू आम्ही आमगेने सगळे संगपस स्वामी आलेरी संगपस आम्ही आमगेले आमता ओढ नाल्यारी म्हाका सगळं कळता म्हळ्यार एक भाव आमगेले एस्पेशली भक्ती जिवितान इमचाक नज केदानकी आमगेले जीवितान नाल्यारी आमगेले मन्ना तू आमत म्हळ्यार एक भाव अहंकार येता तवळी भक्तीचे विनाश तवळ आम्ही कोणान शरण घेम का आम्ही लरी गुरु तेंचा आमगेले जीवितांतू महत्व जामनेसिन कार्य गुरुवर आश्रय घेवनु आता भूमि देवी तशी तर करता ब्रह्माला आश्रय घेतले ब्रह्माला आश्रय घेवनु तांणी सगळ्यांनी मेळ्ळो देवान गुणगान केले तांकां देव मेळ्ळो तशीच आम्ही आमगेले गुरुले श्रील प्रभुपादाले आश्रयान स्वाम्याल ते तांणी आमकां तेंचे मार्गनिर्देश आमगेले जिवितांत प्रावर्तीक करून आम्ही सगळ्यांनी एक मळीन देवाल प्रार्थना करताय तरी म्हसल्यारी कशी की ब्रह्माल हृदयांत कृष्णान तांकां निर्देश दिलो तशी आमगेले जिवितांतूय देव आमकां निर्देशन दितलो कशी इतकी केल्या मात्रम आमगेले जिवितांतूय ह्युमिलिटी आमकां कशी की गायचे ते रूप धारण करून भूमी ब्रह्माल वचून प्रार्थना करता जायल्यार तांकां इत्या वचून म्हाका जायल्या वचून प्रार्थना करूं तशी करना ह्युमिलिटी तशीच इन्नसेंस आमकां तशीच सत्याक घट्टी दवरता सत्य हांचे समयारी मागीर एक श्रील प्रभुपादाल जिवितांतल्यारी आमकां दिक्यात श्रील प्रभुपाद तुमकां सगळ्यांक कळचें आसा जलदूतांतू कशी की तांणी पाश्चात्य देशां वचून प्रचार सगळे केले तब जलदूतांतू तांणी यात्रा करचे वेळार देवाली यांची प्रार्थना करचे हितून सांगल्यार म्हाका भक्ती काय ना श्रील प्रभुपाद जगद्गुरु जावन श्रील प्रभुपादान देवाल प्रार्थना करची ती म्हाका तुगेली भक्ती ना हांव थंग वचून इतली कोरता तें म्हाका कळना तूं इच्छा करता तरी म्हसल्यार देवा तुगेली इच्छा तुगेले अनुग्रह असं तरी म्हसल्यार हांव सांगूची भाशा म्हळ्यार म्हगेलें प्रोनाउन्सिएशन इंग्लिशा प्रोनाउन्सिएशन तांकां कळटा म्हूण ना तुगेली कृपा तुगेलो अनुग्रह म्हसल्यार हांव सांगूचें तांकां मनाक करचें तरी तूं तांकां भाग्य सौभाग्य दी म्हाका तशी सांगू अशी सौभाग्य दी देवाल मागून घेवचें
तू आग्रह नाला तुगेल इच्छा असता तरी मसल्यारी म्हाका थंग वच्चा काय थंग वचून तुगेल गुणगान म्हाका थंग वचून गुणगान करचे बेगेशीन भाग्य सौभाग्य तू म्हाका प्रदान करी अशी जे आमकां आमगेल जिवितांतूय आमगेली भक्ती करचे वेळेरी म्हळ्यार आमकां कोणाल की एक भक्ताल कृपेन करता आमकां ही भक्ती मेळ्ळ्या तावले आमी सत्य वेळेरी आमकां ताजे एक एतिकी एक ग्रॅटिट्यूड जे आमकां म्हळ्यार देवाल ते कृपेन चैतन्य महाप्रभू सांगत असं ब्रह्मांड ब्रह्मिते कोण भाग्यवान जीव गुरु कृष्ण कृपा पाय भक्ती लता बीज तशें आमकां भक्ती लता बीज मेळ्ळी तांणी ते चंदायेन ताका वाडोवन समयार समयार ताका ती कुड सगळें जाय शिंपू कावळेर समयार चांजान शिंपून सगळं दिवन चांजान आमी वाडोवन हाडताय तरी म्हटल्यार ते स्पिरिच्युअल मास्टर म्हटल्यार देवालेश प्रतिनिधी तांगेल अनुग्रहान तांगेल ब्लेसिंग्सान आमकां देवा मेळूक भारी सुलभ तांगेल ते ब्लेसिंग्सान नंतर आमगेला तूं कसले क्षमता ना देवा प्रार्थना करूक नाल्यार देवाल गुणगान करचे बेगीक श्रीमद भागवतांतूची उतील स्तुती आसा भक्तान करची पक्ष आमकां तशी करूं वचना म्हळ्यार आमी तुतले प्युअर न्हय पक्षे ते श्रीमद भागवतां स्तुती आमी देवाल मुखारी नाल्यार देवळां वच्चे वेळेरी अशीच भक्ताल संघांत आमी गुणगान करना पडेन ते कशी की ते भक्ताक देवाल कृपा नाल्यार तांगेले ब्लेसिंग्स मेळ्ळ्या तशीच आमकां मेळूक साध्य तसं म्हळ्यार हेची प्रार्थनेंत तांणी देवाक संतुष्टी केल्या आमगेल्या जिवितांतूय आमी हे फॉलो करताय तरी म्हटल्यार आमगेल्या जिवितांतूय कृष्ण नाल्यार देवाक ती भक्ती मेळूक अशें भाग्य आमकां सुलभ छान मेळटा आसा तावले श्रीला प्रभुपादालेच जिवितांतू अशी एक दिसांनी तांकां इस्कॉन म्हळ्यार एक संस्थापन नाल्यार ताजे एक फुल तांणी बिल्डअप करून येयलेले तावले एक मेन एक हे इम्पॉर्टंट जे हांवें दिसलें की येत म्हळ्यार दुश्चर्यांक हेल्प करूं असले एक मेंटालिटी ते जायते एक इम्पॉर्टंट जाने खडगंत श्रीला प्रभुपादालेचे प्रारंभ कट्टारी तांकां आद्यम मेळचे एक दोग जाण आसाय मायकल एंड जॉन म्हणून तावली जॉन आली सिस्टर ता जॉन तावले एक पटीशी तांगेले इनिशिएशन समयारी प्रभुपाद सांगत आसा तुमगेल बर्थडे गेले गेन जावो म्हणून मायकल जॉन मागीर मायकल आनी जॉन तावले हांगचेर सांगत आसा तुमगेल कोणे रिलेटिव्ह आसा म्हटल्यार तांकां तुमी आपयाय म्हण तुमगेल बर्थडेक तशी जॉन आयल सहोदरी जावन आशिल्ली जॉन येता आसा तावळे जॉन आयना पडेन श्रीला प्रभुपाद तांकां भव्यान वेलकम सगळं करता आसा तो वेलकम सगळं कोरून जावन तांकां देवाल प्रसाद सगळं दिता आसा तावळे जॉन म्हण सांगल्यार आद्यंत हे प्रसाद सगळं ग्रहण करता तांकां हे वेस्टर्न कल्चर न्हय तावळे आमगेले इंडियेन तुले समोसा ना म्हटल्यार रायस दाल सब्जी तांकां तें व्हडलें चांग म्हूण दिसलें ना दारारी हे एक संन्यासी नाल्यार एक विशिष्ट जावन आशिल्लो व्यक्ती तांणी निर्बंध केले देखून आनी खाताय ते खावन जावन तांणी शपथ करता आसा नेक्स्ट टायम हांव हे खायना म्हूण लास्ट श्रीला प्रभुपाद सांगत आसा उतले न्हय आनी एक विशिष्ट जावन आशिल्लें एक लगीन आसा ते गुलाब जामून सगळ्यांनी सांगप आसा इस्कॉन बुडलायट म्हणून श्रीला प्रभुपाद भारी तांकां प्रितीन हे वेले घेवन तुमी ग्रहण कराय म्हणून प्रितीन सांगना पडेन तशी तांणी लास्ट ते इस्कॉन बुडलायट जावन गुलाब जामून खाताय गुलाब जामून खेळलेले मात्र श्रीला प्रभुपाद सांगता दराशेरी आजी तुगेले सिस्टर आल्वार डीक न्हय आमकां किचनां वचून जायते प्रसाद सगळं देवा करयात म्हणून ही काय घेवन तशीच किचनां वतात तर किचनां व्हरना पडेन जेवणाक कळना हांव ती उडकोरका सगळं तावळे एडक अशी करचे वेळेरी हीच निंगत आसा कॅन आय स्मोक सिगरेट पिव्यात वे म्हूण निंगत आसा श्रीला प्रभुपाद सांगत कळपना तुमी वचून सिगरेट पिवन वापास येना पडेन हात पाय सगळं धुवन दुशेरी तांगेल घरान सेवा करयत आसा तो उतलेच कृपा आसलेली श्रीला प्रभुपाद तशी तांणी उतील प्रयास काण की इस्कॉन म्हळेलें हे संस्थापन नाल्यार ते कृष्ण भावना अमृत म्हळेलें एक संघटना तांणी बिल्डअप करून आतां आमी देखूच कधीच इंटरनॅशनली उतलेच व्हडली एक संघटना जावन उतुलकी भक्त तातूंत वर्ण ना म्हटल्यार जाती काय ना सगळ्यांक
एक मलिन मेल देवाल गुणगान करचा के कीर्तन करचा के उतरे सुलभ जाने से लेकर अवसर सटांगे प्राप्त जाता तबले भूमि देवी तंगनी ते गायचे रूप धारण करून ये 33 करोड देवी देवता एक रिप्रेझेंटेशनरी तनी वचून देवाली प्रार्थना करताय ते प्रार्थनेन करता तांका देव प्रकट जाता कशी शब्द रूपेन ब्रह्माल हृदयांत ज्ञान प्रदान करता तशी कृष्ण ये भुंचेर अवतार घेता तशी सत्यभामे लीले तुई आमका दिके हे सगळं भूमीले इन्कार्नेशन ता सत्यभामे लीले तुई आम्ही ते कोणते 116:35 ते श्लोकांत दिले सत्यभामा कशी की देवा उतील प्रीती आशिल्ली तांगेली पट्ट राणी आशिल्ली म्हणून ते आम्ही दिले तवळी सत्यभामेक मंगल्यारी भूमीला अवतार दिकून कृष्णा कळता नरकासुराक मारका तरी मसल्यारी भूमी देवील परमिशन जामका तेच दिकून नरकासुरा मरचे वेळेरी कृष्ण गरडा फटीर सत्यभामा के गेम तवता सत्यभामाल परमिशन कळना सत्यभामा कळना ये मैं गेलो पूतम सत्यभामा परमिशन दितस परमिशन दिल्ले उपरांत कृष्ण नरकासुराला वध करता नाला तगेल उद्धार करता तशीच आम्ही मार्गशीर्ष मास सांगू एस्पेशली तमिळनाड आंध्र कर्नाटक केरला तुतलेंची एक फेमस नाही आंध्र कर्नाटक तमिळनाड तत आंडाळ नाच्यार म्हणून एक मस्सा एक प्रोग्राम नाला तंगेल पासुरम 30 पासुरम एके पासुराम तुई अशीच गोदानाथ म्हणजे आंडाळ नाच्यार भूमिलीच अवतार तंगेले एक पासुराम तनी श्रीमद भागवत कनेक्टेड नाला श्रीमद भागवतांतले के लीला वर्णन करून देवाल गुणगान करून तंगेली लीला तुम्ही सगळ्यांनी जायत वेळा ऐकलेलं असता कशी की तंगेले बापूस जावन आशिल्लो विष्णू चित्ता तंगेले ते वटपत्रशाही क्षेत्रांत तनी दिसा माळानी हगवून दिवप आणि धारण करून आंडाळनाच्यारच धारण करून चेक करतली करेक्ट वे म्हणून ताजे उपरांत ती माळवून देवाक समर्पण करू तवळ देवास भारी प्रियती तवळ देव प्रत्यक्ष जाण लास्ट आंडाळनाच्यारकच म्हळ्यार भूमी देवीला अवतार न्हू देव वर्डीक निस करता रंगमन्नार अजे जायत फेमस जाने टेंपल चेन्नई तिरुचिरापल्ली थंग लगीत देव वर्डीकोन आता तंगेले ते गर्भगृहांत रंगनाथ तशीच आंडाळनाचार्य जामसिले एक दर्शन सगळं आमकां मेळटा तशीच आत्ता तिरुपती तू एक दीस हे आंडाळनाचार्यान त्यांनी धारण केलेली ती माळा आणि तिरुपती देव आचार्य आत्ता आसा एक दीस खंयच्या दीस म्हणून म्हाका सूक्ष्म कळना अशें वर्षांत एक दीस आजचें तें आचरण करचें आसा तर भूमी देवी म्हण सांगलें आमगेल्या जिवितांत जायते लेसन आमकां प्रदान करता आसा हांव तुला सांगून आयच्या सेशनाक विराम दिता तुमकां कोणाक कितें डाऊट नाल्यार तें क्लॅरिफिकेशन नाल्यार एक्स्ट्रा तें ऍड करता तरी म्हटल्यार तुमकां ऍड करूया हरे कृष्ण थँक्यू हरे कृष्णा प्रभुजी हरे कृष्ण मस्त सुंदर जावन तुम्ही आयचे सेशन आमकां मस्त इंटरॅक्टिव्ह जावन करून दिलेलो अनंत अनंत धन्यवाद प्रभुजी हरे कृष्ण कोणाक कसनेची क्वेश्चन्स असल्यार दय दवरनो अनम्यूट करनो निमगी हाची एक्स्ट्रा ऍड करकाला ऍड करूया हरे कृष्ण प्रभुजी म्हाका एक अशी निमूक आसला त्या तुम्ही पाययान अशें लिहिले म्हणलं एक त्या कालिंग मर्दन जाल्यार त्या आयचे त्या लिंकांत त्या हिरण्याक्षाक मारचे त्या पाययान पाय तेगेल हरदार दवरला विष्णू न्हू सो त्या मागीर लिलेची जाता न्हू प्रभुजी ते कशी दा लेखोका त्या हिरण्याक्षाक पाययान मरता त्या पाययान दवरला त्या फोटो तशी आसना त्या कशी लेखोका
द नाही, फोटो श्रीमद भागवतांतू वराहदेवजान अवतार गेम चेवळेरी वराह हिरण्याक्षुजान युद्ध घेताय से जायत समय युद्ध घेतास ताजे जायते वर्णन श्रीमद भागवतांस श्रीमद भागवता मिळचे एक ये हत्तांचा एक मुष्टी दिना पर्यंत म्हणून तुम्ही गेलूट गासू पय्याने थोडले दिलेल्या असतात सूक्ष्म का कळना ते चेक करून तिने सांगू वचन. ओके. हरे कृष्ण. हरे कृष्ण. काळे आले तुम्ही सांगितलं करेक्ट आता तंगेले ते मस्तकारी कृष्ण नृत्य करतस तंगेले ये हिरण्याक्ष आले म्हाका सूक्ष्म कळना कोणाके बद्दल कोणी कळचल्या तांकां शेअर करूया आपण. माताजी तुमचा प्रश्न हिरण्याक्ष कशी मारलेला म्हणलवा नहीं मिगल ताजे- प्रश्न वय की त्या फोटो भितर तांगेल पाय तांनी आईच्या लिंकाच्या भितर पायाचे हरदार दवरला न्हू सो त्यावेळी लिहिल्यान तू घेवेत आम्ही म्हणून जस्ट लाईक काळिंग मर्दनावरी इज इट ऑल्सो लिहिले मारलेल वय तांनीचे म्हणून दॅट इज वॉट आय वॉज ट्रायंग टू टेल. ओके सो ही सीतेस त्या भागवतमांत पळोवन सांगता वय माताजी हरे कृष्ण. आता म्हणाले तुम्ही आयचे लिहिले तो फोटो दॅट इज वॉट आय वॉज तांगेलो हिरण्याक्षाल उद्धार कोरून जावन कालचारण कमलम गेल हृदय खंते आमगेल शरीरात स्पर्श मेळ्ळे म्हळ्यार थंयचे आमगेल उद्धार म्हळ्यार वराह मूर्ती तशी न्ही हिरण्याक्षाक वध करचे ते श्रीमद भागवताच्या वर्णन आसा हाताने एक मुष्टी दितलो ते मुष्टीर हिरण्याक्षू मरता ताजे पुढे एक 4-5 घंटे युद्ध चमकत आसा च्या वर्णन आसा श्रीमद भागवतान. म्हणाले तुम्ही एक रेफरन्स कराय थर्ड चांडोक तातूं मेळटस मैत्रेय मुनी वितोरयजामशील संवादांतू आमकां श्रीमद भागवतांतू थर्ड चांडोंतू ये वराह पुराण नाल्यार वराह अवतारांत मेळटस. हरे कृष्ण. हरे बघा कोणाक इतले डाउट आसता. या निलिमा माताजी वांट टू ऍड समथिंग. वय प्रभुजी ऍक्च्युली आता न्ही लीला म्हूण म्हणला संस्कृतांतू लीला म्हूण म्हळ्यार आता आमी कशी जनरल खावची की पिवची की आमगे जनरल ऍक्टिव्हिटीज आमी कशी करताची ताका देवाक देव म्हूण म्हणटा दिव क्रीडाया म्हणटा दिव क्रीडाया म्हळ्यार धातू तातूं कशें म्हणटा गेल्यार होडांतू होड एक ताण टास्क करता जाल्यार तो सना रितीर जावच तशें दाखयता दिस इज कॉल्ड लीला. सो आतां कृष्णान आतां गोपिका लोट खेळलेली लीला कृष्णान काळिंग मर्दने केल्या लीला तशीची कृष्णान ही गेला यशोदेक बाद दिलेली लीला तशीची द्वारके वचून की मस्त नमने युद्ध केलेलं त्यावेळी लीला. सो देवाला विशयांतू आमकां प्रीती वाडोवचे खातीर खंयचे तो ऍक्ट्स करता आनी ताण केलेल्या ऍक्ट्सा देखून आमकां कशी ताका भक्ती वाडता त्या पुरा ऍक्ट लीला म्हणून सांगून घेता. सो शिल्पा माताजी क्वेश्चन ह्या लीला म्हणून निमगेल्यारी अवश्य वय म्हणून लीला चिता मारलेल तशी नाही अशी आसच्या पुरो बट हिरण्याक्षाक मार ताण वध ह्या रितीर केलेलं नाही अशी आसच्या पुरो जाल्यार त्या युद्ध जाल्यार इट इज अ लीला. ओके थँक्यू माताजी. थँक्यू हरे कृष्ण. आनी कोणाक क्वेश्चन असल्यार प्रभुजीक निमगू येता. हरे कृष्ण प्रभुजी. हा म्हळ्यार हांवें सोण टॉपिक सोण आमी म्हळ्यार सांद देखून भजन करताचे देवस्थाना वताची भजन आसा देवस्थान खंय की आमी पुरा हे करताचे बट सांद देखून भगवद्गीतेचे आमकां कसो ये न्ही हे भगवद्गीते आम्ही सांग आसतना देवस्थानांत भगवद्गीते श्लोक की न्ही चाहे कोणी असो भटमा मसोची एनी वैदिक वृंदा देवस्थाना लागी म्हणटा ते कसं ये न्ही ते आमगेलांत आनी की आमची केलेलं देवस्थाना म्हणटा सा स्पेशली भजन असं पुरा करताचे प्रत्येक कार्यक्रम जाता ना म्हणून सांगना हांव काशीमठा न्हय पळय काशीमठा लागी मेगेल घर हांव गेलेली बट भजन असं प्रत्येक प्रतिष्ठेपून म्हळ्यार त्या म्हळ्यार हे म्हळ्यार प्रत्येक आसा बट ते खांतू भजन चंदार करताचे बट भगवद्गीते श्लोक जो भागवतमाचे विषय त्या कसं येणी आम्ही सांग दाखवून ऐकनी मुची प्रभुजी कसं येणी ते. हरे कृष्ण. थँक्यू माताजी. उतने सांगूचे आसा ऑल ग्लोरीज टू श्रीला प्रभुपाद. मागीर ती म्हण सांगल्यार आमकां
आमगेल जिवितांत आत्ता पण आमकां हे भगवद्गीता नाल्यार श्रीमद भागवतम मेळ्ळें आमगेल ते जाल्लेल आमी ते चिंतिची कोण काय ना कशी की श्रीला प्रभुपादाल ते कृपान करतना अशी नाही आमगेल समाजांतूय स्वाम्याने जायत प्रयास नाल्यार त्यांनी जायत प्रयास केलेलो आसा जशी श्रीमद भगवद्गीता नाल्यार श्रीमद भागवतम एके घरकडे पावमचे बेगेजान तुम्ही सांगितले नाल्यार तुम्ही ते एक मुखार दवरलेलो प्रश्न म्हणून सांगल्यार आम्ही ते चड चर्चा केल्यार चड इतकी सांगया आता कॉन्फरन्स जाम वतले इतू म्हणून सांगल्यार आता आम्ही आजे पासून सपोज आमगेले बडमम महाराज जावो नाल्यार एक श्रेष्ठ जावन आशिल्ले ब्राह्मणाल गेल्यार तांणी सांगून दिवचे गदी आशिल्ले एक संप्रदाय आमगेल्यान तुय भारी उण आता श्रीमद भगवद्गीता as it is आमकां हे श्रीला प्रभुपादाल कृपेन नाल्यार इस्कॉन तर्फेन उतलेंच भारी सुलभ जावन सट्टांगे वाचूक नाल्यार सट्टांगे कळचे बेगेक अशी जायत सत्संग आता आमगेल्यान तुय जायत सत्संग आसा आता तुम्ही सांगिल्ले आगतीची तातूंत मेन इम्पॉर्टन्स दिवचे भजनाक नाल्यार ते भजने म्हणून सांगल्यार आमी हे श्रीमद भगवद्गीता नाल्यार श्रीमद भागवतम ताचे सगळं पाठन करून आता इस्कॉनांतूय वैष्णवांनी जायत भजन आसा तातूंत एक्के भजन आता भज हो रे मन श्रीनंत नंतन तातूंत एक्के भजन तातूंत कंटेंट आमी डीप जावन चर्चा करताय तरी म्हटल्यार श्रीमद भागवताचे फिलॉसॉफी ताजे एक कॅप्सूल आमकां हे भजनांतून मेळटा आसा ताजे डिटेल आमकां जाण जावपाक तरी म्हटल्यार श्रीमद भगवद्गीता नाल्यार श्रीमद भागवतम ते आता आमकां इतली दुखून मेळ्ळें ना चर्चा करचे पयलीं चांग देवाल कृपेन करतना आमकां तें मेळ्ळें आनी चड उत्तरदायित्व आमगेलें हे सगळें म्हूण सांगल्यार आमकां घरकड थुगून मेळटा आमगेले आवसूल थुगून बापूसूल थुगून आमकां मेळटा पक्षे आमी तें कंप्लेन करचे पयलीं चांग आमकां देवाल दयन करतना आत्तां पण आमकां मेळ्ळें तर आमगेले आतां जायत समय ना आतां काही कालांत म्हटल्यार मॅक्सिमम आमगेलें एज म्हणून सांगल्यार ड्युरेशन 100 years तेंच 100 years तुजी 65-70 मॅक्सिमम आतां तावळी आमगेले एज उतले जाव आतां 40 नाल्यार 30-10 तर आमकां देवाल ते कृपेन करतना आमकां आतां भगवद्गीता नाल्यार श्रीमद भागवतम ते डिस्कस करचे बेगी जामनिशीन एक भाग्य मेळ्ळें तावळे ते आमकां ते देवाली नन्नी सांगून कशी आमकां ते मुखार चंदायेन कोरयात ताज्या पासून पॉझिटिव्ह जावन कडचें न्ही ताजे चांग मेळ्ळें ना शेरिता आमकां थट्टांनी बेगीन जावन प्रार्थना करया देवा लेगीत तें देखून चैतन्य महाप्रभू सांगता यारे देखा तारे कहो कृष्ण उपदेश कृष्णान नाम नाल्यार कृष्णान गुणगान सांग कोणाकय सांगयात तुम्ही कोण कोणा सगळं मेळटाय से तांकां सांगताली काय ना तरी म्हटल्यार हरे कृष्णा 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे तांकां जप करचे बेगे सांगाय ते जपान करतना तांगेले ते सुकृती वाडून तांकां एक वेळेर अशीच भगवद्गीता नाल्यार श्रीमद भागवतम देवाल पासून डीप जान मनां करूशील बुद्धी शक्ती सगळं देवूच प्रदान करतलो तर आमकां आतां मुरलीधर चरण प्रभून तांणी इनिशिएशन कान उतलेच भारी चंदायेन तांणी सत्संग करून येता असे तर म्हाका कुटुंबीक दिसाय आसा अशी ऑनलायन क्लास हितून सौभाग्य की आमकां कृतज्ञता नाल्यार आमगेन ते एक सांगप हृदयांत जावन आशिल्लें एक नन्नी नाल्यार आमी सगळे वेळेर थँकफूल आमकां आमगेले स्वामी आले तांणी जायतो प्रयास केलेलो आसा अशी न्ही श्रीला प्रभुपाद आले इस्कॉन ते पुरा संघटने लगी तावळे तुमकां माताजी भारी संतोष तुम्ही एक प्रश्न मुखार दवरला आमगेने उत्तरदायित्व आमकां हें मेळ्ळें तावळे आमी एक 4 जणां नाल्यार 5 जणांक उतले जाणां आमी हें स्प्रेड करचे बेगी जे आशिल्ले प्रयास सनातन धर्म कृष्णूची भगवद्गीतेन सांगत आसा हें ज्ञान आमकां मेळ्ळें नाल्यार मेळ आमी ते कशी की एक आंबो खायना फुडें मधुरता न्हय गोडसाण सगळ्यांगेर आसा ती गोडसाण आमकां दुसऱ्याक प्रदान करूंक आमी एक उणे समय आमी स्पेंड करताय तरी म्हटल्यार ती कृष्णाली कृपा आमकां वाडून आमगेल्या हृदयांत येता आसतली हरे कृष्णा थँक यू माताजी इज इट ओके माताजी
हरे कृष्ण म्हाका एक आता ते सांगितले हांव कॉन्ट्रडिक्ट करता म्हाका सांगता करून आमकां भजन हे तुझे कडना कृष्णाल गोतना त्याचे कडेन म्हणल्यार आमकां तसं सौलभ्य नाशिल्लें म्हणटा आसलें न्हू आमी गेले गांवांत जाल्यार खंय गेल्यार कृष्णाले हें आसा वडकंतारांत केरळांत तुमकां तसं तुमी केरळ आसत वडकंतारांतूय कृष्ण आसा उडपींतूय कृष्ण आसा खंयचे कडेन गेल्यार कृष्णाल देवस्थान आसता ईश्वराल देवस्थान आसता देवील देवस्थान आसता आमी गेल्यार ना ट्रान्सफर सुमार कडेन जाता तशें तशें मागीर हे केलो स्वामीजी येवन तांणी येवन भगवद्गीत सांगचे पुरो अन्नान वतना हांव 4 क्लास आसतना अन्नाल वता हांव वता आशिल्ली आयकुच्याक अन्ना ओट्टू म्हाका शेतान जावका न्हू तशें एक दिसान आसतना तुका ना भगवद्गीत 4 क्लासाक तुकून सुरू केला आयकुच्याक सकड थंय वतना या मागीर चिल्लान केन्ना मागीर बँक आसतना आमी दिल्ली केरळ सुमार कडेन एर्नाकुळम अंतू कोच्चिंतू पुरा कडेन आमी काम केला हांवें म्हगेलो बा म्हणून ट्रान्सफर बँकात करून दातले तशें जाता ना खंय वतना हांव एक म्हगेल हातान तूं भगवद्गीता बूक केन्नाय धरून घेवचें आसा हांव तें धरलें मेळटलें तूं थंय दिल्ली आसतना म्हगे लागीं कोण थंय तांणी पुरो हिंदी जाल्यार कोणें फ्री आसतना हांव हिंदीची व्हर सुरू केलें मागीर सुरवात कन्नडान 2 घेतले आशिल्ले मलयाळी येता म्हाका कन्नड येता पुरा येता जाल्यार हिंदीन हांव हिंदीन अशें व्हर सुरू केलें पुरा जाणांनी येवन म्हगेलो निमगून घेवन वाज बशिल्लें म्हाका एक वेळ दिता हांव फ्री टायम आसा म्हाका व्हरता मागीर दिवच्या म्हाका एक सांगते एक भगवद्गीत निमगूचें हांव मागीर उदासान निमगून घेवका फूड तुका न्हू आसा हरिदास येवन हरिकर करता ती यक्षगान करता ती तांतू पुरा देवाल कृष्णाले खेळू नाया पुरा येता सकड येता कितली महाभारताचे रामायणाचे मागीर कृष्णाले पुरा आसता हें घेवन सांगता न्हू तशी सांग तुका कॉन्ट्रडक्टरी ती म्हणून म्हाका काही म्हणा जालें ना कॉन्ट्रडक्टरी ती म्हणून तुम्ही स्पष्ट करून सांगताय बे कोण नाही कॉन्ट्रडक्टरी ती म्हाका म्हणा जालें नाही विद्या माताजी सांगिल्ले की आमगे हातून आसता तर ते सांगता कमला माताजी की आणि आमका पण आम्ही घरकड पण प्रभूजी आमका विष्णू सहस्त्रनाम सद्दा म्हणचे गीता ते पण भागवताचे प्रकार असतो गीता पण ते विद्यामाताजी सॉरी पण सांगता प्रभू आणि आमगेल हांव पण काशी मठा बघले ना आमगेल घर आशिल्लें आणि स्वामीजी केन्ना आयल्यार एक स्टोरी सांगतले भागवताची म्हाका पुरा उडगास ती मागेली सान असं म्हणून तिका उडगास नासुका आणि बरोबर सांगले एकदम श्यामला माताजींचे म्हाका सांगचे तेच सांगले आणि एव्हरीथिंग शांतपणापासून जे पण आमकां संस्कार मेळे ते बेस असं आमका हांगा शिक्षा मेळ्ळे वय इस्कॉना कृष्णाला वगैरे पुरा एक्स्ट्रा शिक्षा मेळ्ळे वय पण आमगेल पण बेस तेजेरी बेस असत भागवतारी असं पुरा संस्कार जे असत ते इस्कॉन थ्रू दॅट आमकां तशी इस्कॉन क्लास येता ಸ್ವಲ್ಪ नालेज आनी चड आयला ह्या प्रकारात आमकां भायर वचूं जायना चड जायना म्हणटना इस्कॉन आमी ते जावन येता हरे कृष्णा माताजी हरे कृष्णा माताजी एक सेकंड हांव सांगूचे वेळेर श्रद्धेन तेंची दुगून हांव सांगिल्लें आमगेल स्वाम्यान जायतो प्रयास केलो सर ना म्हूण हांव सांगिल्लें ना आमगेल समाजांतून जायते आमकां शिक्षा मेळटी सर ना म्हूण हांव सांगिल्लें ना तुमी श्रद्धेन आयकिल्लें ना सर म्हूण हांव चिंतच करता इतलें म्हळ्यार आमकां जायतो मेळ्ळेलो सर ना म्हूण हांव सांगिल्लें समाजांतूनच हांव बेसिकली शिकिल्लो न्हू स्वाम्याच्या आश्रमांतून काय कृष्णाल सकड गोत नाशिल्लें म्हणलें ना तशी म्हणला तुम्ही नाही बा ಮಾತಾಜಿ ತಾನು ಆಕ್ಚುಲಿ कसं निमगेलल म्हळारी विद्यापै माताजीन कसं निमगेलल म्हळारी आमका बाई मला नॅचरल आता देवस्थानात कशी नित्य भजन चलता तशी नित्य भगवद्गीता पठण ह्या पुरा नित्य कसं लागता आमका मेळली म्हणून ह्या क्वेश्चन म्हाका काय आयललस माताजी म्हणल्यार आम्ही इंडिव्हिज्युअली परस्यू करचे एक विषय जाल्यारी आता कशें आमकां भजन देवस्थाना वचून आमी आयकत आदी तशीच भगवद्गीता आमकां कानार पडूंक आशिल्ल्या म्हणून तांणी निमगेलल क्वेश्चन हातू नो माताजी करेक्ट सो एक्चुअली विषय कसं म्हळ्यार ह्या क्वेश्चन म्हाका आयलल आसा ह्या क्वेश्चन हांव म्हगे ल्हान मागतार निमगेलल आसा तर म्हाका एक विषय हातू स्पश्ट जाल्यार कसं ना म्हणटाली आता आमगेल एक जनरेशन फुडें आमी बरी आमची गजाल विशय सांगता आमगेल जीएसपी समाजात विशय आमी आमगेल्या हिस्ट्री पळयल्यार एक जनरेशन फुडला तांकां सर्वायवल भारी कश्ट आशिल्ला म्हळ्यार तांकां दिवसाक 2 होतो जेवण समो पडटाक देर एंटायर फोकस वॉज इन सर्वायवल त्या सर्वायवला तांकां भायर त्या जनरेशनाक येवच्याक जाय न्ही
म्हणताना तांचे अध्यात्म इत्यादी कसं नसपळ्या ता तांकां परस्यू करूक दे डिड नॉट सी द ऑपॉर्च्युनिटी देर जलारी आमगेल मालगड कितले बुदंत आशिल्ले म्हण म्हळ्यारी माताजी पळया तुम्ही आता आमची दल म्हणताना दिस इज द व्हेरी युनिक थिंग वी फाइंड ओनली इन जीएसपीस आता तुम्ही आमगेले गांव पळयाची साऊथ इंडियान तू पळयाची कारकळ इतली जनोट्ट जल्ल्याची एक देवस्थान बांदिला मंगळूर इतले जनोट्ट जल्ला एक देवस्थान बांदिला कोटेश्वर देवस्थान बांदिला कोटा देवस्थान बांदिला सो दे जस्ट मेड श्योर दॅट आता भगवद्गीता जाओ कसं नाही जाओ हियर दे मेड श्योर दॅट अवर एंटायर एनर्जी अवर एंटायर टाइम इज एनीवेज दवार तेकडेच आसची तशी तांणी एक रेडी करून दवरला आमकां तशी उत्सव आसच्या पुरो त्रिकाल पूज आसच्या पुरो पुराक इम्पॉर्टंट जावन आमगेल्या गुरुवर्यानाची तितली प्रार्थना केल्ल्या निमित्त तांणी दवरला त्या प्रार्थने निमित्त आमगेल ह्या जनरेशन वी आर लकी इनफ की आमकां सर्वायवला विशीं थिंक करका पडतना आमकां दवाल देन इकॉनॉमिकली फायनान्शियली वी आर वेल ऑफ की आमकां हंतू आमगेले फोकस दवरच्याक अगत्य ना आमी दिवसाक एक 6-7 hours आमी काम करता जाल्यार द रेस्ट ऑफ द टाइम नवा आमकां अध्यात्म परसू करूक तांणी तांगेल प्रार्थने निमित्त आमकां मेळ्ळेलो आसा एक ह्या विशय दुसरे कसर विषय म्हळ्यार आता भगवद्गीताची असो माताजी आमी भगवद्गीताच्या धरलारी नंतर 2 रितीर आमी भगवद्गीत पळोवं येता एक श्लोक पठन सेकंड इम्पॉर्टंट श्लोकाच मनन आता बरी श्लोक पठन कोर न्हू अर्थ जाणतल्यार कसन विषय रावलेता जाल्यारय आमगेले शास्त्र म्हणटा तुम्ही या करका बस श्लोक पठण करका म्हणटा ते आमगेले स्वामान ह्या क्वेश्चन स्वामान फड्ड स्वामान निमगेले स्वामान म्हणाल असं श्लोक पठन करता करताची वाक शुद्धी जाता वाक शुद्धी निमित्त बुद्धी शुद्धी जाता बुद्धी शुद्धी निमित्त मागीर आंतर्य शुद्धी जावन हे पूरा कसं आमगेले देहाचे सिस्टम आध्यात्म चड परसू करूक आमकां इन्फ्लुएन्स करता म्हण म्हळाल सो आता संस्कृत अर्थ जायनातलारी कसं लागीत वाजूका म्हळ्यार संस्कृत आता एक सायंटिफिक ताका बॅकग्राउंड आशिल्ले निमित्त आमी भगवद्गीता वाजोवका म्हण ताज्या काही चड आता आमी भजनां म्हणटा ती भजन कोण बरयलेला दासान बरयलेला दासाला काही होड भक्त कोणे नाची तांतू एक आमी काण पळयला रे आता हेच आसा कंचिता ज्ञानವೆಂಬ नवरत्नದ मंटपದ मध्यದಲ್ಲಿ ह्या पुरा कशें आसा त्या पुरा प्रत्येक आमगेले भजन कोण दासान बरयला ताजे म्हाका आमी बैसून एक वेळा चिंतन करून पळयलें म्हळ्यार सगळे भगवद्गीता स्पीड नो काण तांतू घालात सो भजन जावो कसं नाही जावो आमगेल मालगड लगी दुड्डू ना जाल्यार तांकां सर्वायवल कश्ट आशिल्ले जाल्यार तांणी अध्यात्म सोणी तांणी देवाक दिव पुणी लावन तांणी एक अनुष्ठान दवरलें निमित्त आज आमगेल्या जीएसबींतू आज आमी अशी बैसून अध्यात्म डिस्कस करण्यासाठी म्हणून हे म्हाका दिसता हरे कृष्णा लोकेश आणि प्रभूजी तुम्ही हँड्स अप या केलेले आसा हरे कृष्ण माताजी माताजी प्रश्न केले नव्हे त्यांनी कन्विन्स वे म्हणता गेले नाही त्यांनी ओके येस येस प्रभूजी हरे कृष्ण हरे कृष्ण प्रभुजी हरे कृष्ण प्रभुजी रश्मी भट माताजी हरे कृष्ण प्रभुजी लोकेश आणि एक रेज केलेला ओके थँक्यू सांगा प्रश्न घेऊया हरे कृष्ण माताजी ऐकत प्रभुजी सांगा ती हांव ते क्वेश्चन विद्यापै माताजीन तसले क्वेश्चन दिलेले ताका हांव एक ऍड करूक हे करता कसं म्हळ्यार हांगा हे डिवोशनल आनी असल पुरा सोण आमचे एक तसले प्रॉब्लेम जाल्ला म्हण हांव लेखता म्हळ्यार आमगेले कॉन्स्टिट्यूशन करताना हंतू मध्य एक अमेंडमेंट दिलेलो आसता तांतू कसं म्हळ्यार हे मेजॉरिटी पीपल म्हळ्यार हांगा इंडियान हिंदू पीपल तांकां हे तांगेले स्पिरिच्युअल लर्निंग करू ना म्हण अमेंडमेंट केलेलो आसता अजून विच इयर म्हण म्हाका करेक्ट पक्का गोतना मे बी दॅट टाइम ते एक लिंक डिस्कनेक्ट जावन पुरो म्हणलें की मे बी 1956 or 57 तेन्ना हिंदूच्यांक तांगेले रिलिजियस टिचिंग्स पुरा करून जे म्हण एक अमेंडमेंट केले ಮೈನಾರಿಟೀಸ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಏನ್ ಕೊರಕೋತಿದೆ ಅದಕ್ಕೆ ಫುಡ್ ಸ್ವಲ್ಪ ಪೂರ ಭಗವದ್ಗೀತೆ ಬಿಕಾಸ್ ಇಟ್ ಕಮ್ಸ್ ಅಂಡರ್ ರಿಲಿಜಿಯಸ್ ಟೀಚಿಂಗ್ ಸೊ ಮಗ್ಗಿರ್ತದಲ್ಲ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಸ್ಟಾಪ್ ಅವನು maybe in the book form paper equity maybe they would have been destroyed also. I am not sure. Okay, this down magida tonda ಇಲ್ಲಿ
हें कसं पळायची हें भजन असल पुरो मागीर कंटिन्यू जाल्लें. सो स्पिरिच्युअल स्टडी म्हूण कशें आशिल्लें भागवतम दवो भगवद्गीते दवो फक्त एक ब्रेक येवन पुरो म्हणून हांव एक एज्यूम केलेलें. वेन आई गो थ्रू द हिस्ट्री अंड अमेंडमेंट ಬಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ಟಡಿ करताना हांव एक अज्यूम करता सर मे बी राईट मे बी रॉंग. हरे कृष्ण. हरे कृष्णा. धन्यवाद प्रभूजी, धन्यवाद. ऍड केलेला धन्यवाद. आम्ही नेक्स्ट क्वेश्चन वचावा प्रभूजी, विथ युअर परमिशन. यस माताजी. रश्मीभट माताजी, तुमगेल कसं ना प्रश्न सांगियाची. हा आमगेल म्हाका कसा म्हळ्यार आमगेल साधारण गुरुवारी आनी केन्ना कसा म्हळ्यार कृष्णाल पशी चड विष्णूल तांणी सांगचे. हांव म्हळ्यार सांदकूनच हांव आयकलेलें व्हड सोमेले हें जाल्यार हेची चड तांणी सांगचे आशिल्ले विष्णू नारायण आमकां वेदव्यास आमी सोमेल मठ वता आशिल्लींची तांगेल प्रवचन आयकता आशिल्लींची पुरावे विद्यापई माताजीन सांगिल वरीची आमकां हांव प्रवचन आयकलेले वरी भागवतम जावो भगवद्गीते तांणी प्रचार करचे विशय ते सांगनी हांव आयकलेली इस्कॉनांत ते तुम्ही ऐकून आशा पुरो बट हांव आयकलेले चड जावन इस्कॉनांतची ते आमी कशी तांकां जीएसबी तांकां कन्विन्स करूं जाता इस्कॉना विशयरी म्हूण सांगून म्हळ्यार इते म्हळ्यार म्हाका इस्कॉनांतू लायक तांगेल ते प्रति एक सिस्टम ते पुरा खुशी जाल्ले. इवन आमगेल काशीमठ सोमेल्या वेरेना तेवे बारी लायक आसा आमी फुडें देखून तांगेल फॉलो करना इल्लींची तेवे सोडू जायना हेवे सोडू जायना म्हळ्यार तशी जाला. आतां मिगेल वरीची आतां हांव प्रचार करता म्हूण जाल्यार सांगता म्हूण जाल्यारीची हांव कॉन्फिडन्स जावन आसतना तशी ते कशी करयेत आमी म्हूण हांव तशी निमगुचे. हरे कृष्ण. या माताजी प्रश्नच्या भारी संत प्रश्न तर हे चर्चा करता तरी 1 घंटा आमकां चर्चा करूयात अशें आमगेला समय परिमिती आसा समय. हांव एक आता माताजीन गेले तुम्ही कशी जीएसबी समुदायांत समाजांत कशी प्रचार करचे तर हांवें हे संस्थापन मतलब इस्कॉनांतू जॉइन जमचे वेळार म्हाका कांय डावट आसले कृष्ण कशी काय सुपिरियर जाता विष्णू नव्हे तवळे हेची देखून कृष्णान भगवद्गीतेतू तुम्ही खंयचे आता शिवपुराण नाल्यार देवी पुराण गणपती पुराण कसले पुराण जावो तांतू खंयचे पुराणांतू सांगनाय हांव तर सुप्रीम म्हूण कृष्ण कशें भगवद्गीता सांगत आसा हांव कोण की हांव कशी की प्रकट जाता नाल्यार म्हगेलें रूप इत्तिकी सगळं म्हूण कृष्ण स्पष्ट जावन श्रीमद भगवद्गीतांतू श्रीमद भागवतांतू ताजे दृष्टांत आमकां जायते मेळटा आसा. ब्रह्माच सांगत आसा ईश्वरः परमः कृष्णः सच्चिदानंद विग्रहः. श्रीमद भगवद्गीता मेळटा आसा अहं सर्वस्य प्रभवो. आमकां गणपती सांगूच ज्ञान मेळना वगळ कोणेय सांगूच ज्ञान मेळना. तशीच श्रीमद भागवता मेळटा आसा अहमेव समेवाग्रे नान्यत् यत् सदतत् परम पश्चादहं तथेतश्च तशी सो अवशिष्येत सोऽस्म्यहम्. अशी जायते रेफरन्स श्रीमद भागवतांत एक श्लोकां सांगत आसा कृष्णस्तु भगवान स्वयं 1.3 चॅप्टर श्रीमद भागवतम फर्स्ट चांटो 3rd चॅप्टर तुम्ही अध्ययन करताय तरी मुसल्यारी तांतू शुकदेव गोस्वामी 22 कृष्णाला अवतारापासून सांगत आसा. या अवतार सगळं वर्णन करून जावन शुकदेव गोस्वामीच सांगत आसा एते चाम सकला पुंसाम कृष्णस्तु भगवान स्वयं इंद्रादि व्याकुलम लोकम मृडयंती युगे युगे. अशी जायते रेफरन्स आमकां ग्रंथांतून आमकां मेळटा आसा. तावळे ते देखून आमकां 3 प्रमाण आसा एक साधू गुरु शास्त्र. तावळे आमकां इतलें म्हणल्यार साधू गुरु शास्त्रा पासून अध्ययन जे आमकां ते अध्ययन मेळ्ळे उपरांत श्रील प्रभुपादाची तांगेल चैत्य परपटां सांगत आसा कृष्णूय विष्णूय ज्यान व्यत्यास ना. कृष्णूच विष्णू विष्णूच कृष्ण व्यत्यास इतले म्हूण सांगल्यार आतां आमी आमगेल घरकडे कशी की आमगेले चेडवाले की आमी आमगेले आदान प्रदान करचें ते आदान प्रदान न्हय आमी ऑफिसां वचना पडेन
ऑफिसा वचन आपण ते आदान प्रदानाक व्यत्यास आसा आम्ही घरकडे तांका स्नेह आसा आमगेल प्रेम आसा पक्ष आम्ही ऑफिसा वचन आपण तो प्रेम ना व्यवहारांत व्यत्यास आसा तेच इथं कृष्ण म्हण सांगल्यार पूर्ण पुरुषोत्तम तांगेले आमगेल घर आगतीची कृष्णान घर आता गोलोक वृंदावन वैकुंठ म्हण सांगिना आपण कृष्णाने ऑफिशियल थांगा मग आमका आधार ये बहुमान दिमका जाता देवाक ऐश्वर्य आता आमका कृष्णा लिहिला तू जायते लिहिला तू तांगेल साखा सगळं कृष्णाले खांद्यार सगळं हात घालता येसय आमका वैकुंठा वचून विष्णू तशी करू वचूना तावळी मेन जे हांवें आशिल्ले 5 रस आसा दास्य सख्य शांत वात्सल्य माधुर्य तातूंत कृष्णाल क्वालिटी आम्ही विष्णू क्वालिटी ज्यान कंपेयर करताय तरी म्हटल्यार कृष्णाक एक्स्ट्रा 4 नस गुण प्रेम माधुरी लीला माधुरी वेणु माधुरी रस माधुरी ये रस माधुरी लीला माधुरी वेणु माधुरी तशीच एक सांगितले रूप माधुरी हे आमका विष्णू लगी मिळना कृष्णा लगी मात्र मिळतले तवळ आमका जाल्यार कृष्णा लगी दास्य भावान आमका जाल्यार आदान प्रदान करूयात वात्सल्य तशी यशोदा मैया नंद महाराज देवकी वसुदेव आमका एक तांगेले चरडू तशी आदान प्रदान करूयात ना तरी म्हटल्यार गोपीगण तांणी तांगेल प्रिय हस्बंड तशी आदान प्रदान करताय तशी कृष्णोजान आमका आदान प्रदान करू अशें हे आसा पक्ष वैकुंठा म्हण सांगिना आपण ऐश्वर्य भाव नांगा मर्याद आसा तवळे एक पर्टिक्युलर लक्ष्मण रेखा म्हणते न्हय ते आमका क्रॉस कोण बच्चा वचना तवळे आमगेले एकेलांके ते तांगेन जावनेशन एक इंडिविजुअलिटी सगळेरी आसा आम्ही गोलोक वृंदावना थांगू थुंगून जावो वैकुंठांतून जावो एतांच्या वेळेरी भौतिक जगतांतू ते इंडिविजुअलिटी का व्यत्यास येना तो आम्ही इतकी थांग देवाल सेवा करचे तेच आमकां सेवा करूसीन भाग्य मेळटस तवळी इस्कोनाचे महत्व म्हण सांगल्यार हे कृष्णू इत्ती म्हण आमकां पूर्ण जावन श्रीला प्रभुपाद मनांकून दितस तर माताजीन वगळ्याक प्रश्न म्हण सांगल्यार जीएसबी तो आमकां एक कसची प्रचार करयात वास्तव सांगात तरी म्हटल्यार जीएसबी प्रचार करूक चा इसी ना इतम सांगल्यार आता तुम्ही जायते चर्चेंत तुम्ही भजन करतायसे एकमळीन देवाल गुणगान करतायसे दवळामतायसे सगळं आचार विचार करचेच जन तावळे आमकां ताजे जावनेशीन प्रॉपर ज्ञान श्रीमद भगवत गीता ऍज इट इज नाल्यार श्रीमद भागवतम ते अशीच सत्संगेन तर्फेन करताना चर्चा करूशीन एक प्लॅटफॉर्म आमगेलेच गावांत सुलभ जान मेळटा तरी म्हटल्यार आद्यच जायते तर्क विषय सगळे येतले पक्षे स्टेप बाय स्टेप जान आमकां प्रचार करूक सुलभ जाता एस्पेशली जीएसबी म्हणून मगेले एक सण एक शेअर केले विचारू हरे कृष्णा इज इट ओके माताजी हरे कृष्ण प्रभुजी वय आम्ही ट्राय करका प्रचार करूक शुलेबेरी जायना मात्र कारकळदो कोडियालदो आमची गेलेंक करूक माताजी तुम्ही एक स्टेप मुखार दवराय कृष्ण धा स्टेप तुमकां मुखार वरवशील शक्ती प्रदान करतलो म्हळ्यार आमी हजार तू ये न्हय आमी शिकून ते परंपरा सोड नाल्यार तांकां धिक्कार करून तशी न्हय आमकां ती परंपरा जे आमकां ते परंपरेंतूनच आमकां ज्ञान मेळलेलें ते परंपरेक घट्टी दवरून आमचे देवाक आमगे देवूच न्ही चोयता आमगेल हृदयांत उत्तुल परिशुद्धी आसा हांव मगेल तृप्ती बेगे जावन की ना कृष्णाल तृप्ती बेगे जावन इंद्रिय तृप्ती काम म्हण सांगताय पशे कृष्णाल इंद्रियाक जे आमी प्रीती करताय तरी म्हटल्यार ताका प्रेम तू तरी आसा हरे कृष्णा माताजी ऑलरेडी 7:20 हो जाले थैंक यू प्रभुजी दंडवत प्रणाम हरे कृष्णा क्योंकि समय सकता के महत्वपूर्ण हरे कृष्णा धन्यवाद प्रभुजी आणि क्वेश्चन्स घेवचे तुम म्हळ्यार कष्ट माताजी वगळ्या क्लास लगेन आम लीव करवे